Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prurem. Book your seat today. Limited seats available. Indian coast guard आनी कॅप्टन ऑफ पोर्टान नुस्तेमारी करपी बोटींची सातत्यान पळोवणी करची, एलईडी फिशिंगाचेर खर कारवाय करची, हायकोर्टाचे निर्देश. आयज आमी, म्हाका दिसता, फॉर लास्ट 9 इयर्स हे एलईडी लायट इम्प्लिमेंट करपाक आमचे एसोसिएशन आनी आमचे मेंबरां दीस रात डिपार्टमेंटाक, मिनिस्टराक, चीफ मिनिस्टराक फाटी लागून लागून ती बॅन जावना म्हणून आमचे ऑलमोस्ट 10 ते 12 जाण फिशरमॅन पेटिशनर 2022न हायकोर्टान फायल केले की एलईडी लायट फूल स्विंग चालू आसा म्हणून. आयज जस्टीस वाल्मिकीन तेजो फायनल ऑर्डर दिलो. फिशरीज डिपार्टमेंट आनी कोस्टल पुलिसाक, they don't have the required infrastructure to implement a ban, so it is a good decision की कोस्ट गार्डाक डिरेक्शन दिलां आनी तशेंच करून कोर्टान डिरेक्शन दिलां होम मिनिस्ट्रीक, जे कोस्टल पुलिसाक बोट्यो ना, ते बोट्यो, ते प्रपोजल पळय आसा, ते म्हणटाले की प्रपोजल दिलां म्हणून न्यू बोट्यो हाडपाक, सो ते प्रपोजल स्पीड अप करून ते बोट्यो हाडचे म्हणून. आनी त्या भायर जे बोटकारांक सांगलां की अंडर मर्चंट शिपींग एक्टा भितर कंप्लायन्स जावचो म्हणून. म्हळ्यार it looks लायक आतां जो तांडेल पळय आसा, तो एक क्वॉलिफायड जावचो पडटलो. So there are rules and regulation under Merchant Shipping Act for the safety of the boat. पूण आतां इम्प्लिमेंटेशन परत एक आनी एक हर्डल येवपाक शकता. आतां आमचे फिशरीज मिनिस्टरान सांगलां की आमी ड्रोन यूज करता म्हणून. बरें आहा, it's a welcoming step, but we don't require drone to understand whether there is LED light fishing or not. In the jetty itself तुवें तुजें इन्स्पेक्शन केलें, we'll have to check if generator is there, we'll have to check if the LED lights are there. So तेजेर तो जो पळय सुपरवायझर पळय आसा, he can easily identify the illegalities. प्रुडंटा खातीर चेतन गावस.